देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक उपास म्हणटा आसतना आमच्या मुतींत येवचें, पोटाचें खाण सोदचें आनी वोगीस बसचें म्हणल्यार चिंताप आमचें तें येता. तशेंच जुंवांचे शिस आनी फारिजेव थंयसर येवन म्हणटात, आमी सक्कड उपास करता पूण जेजू तुजे शिस कित्याक उपास करिनात म्हणून विचारलें. आनी तवड जेजू तांकां जाप दिता, होरेत आपणा सांगत आसता पर्यंत काजाराच्या वोवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसयत गी. वय भाव भयणीनो, फारिजेव जावं पुरो, कोणीय जावं पुरो, उपास करताले पूण कायद्या प्रकार तांचें जावन नासलें. केवल कायदो पाळूंक सगळ्यांनी पळयचें आनी ह्या दिसा करीचें म्हणल्यार त्या नियमाक वळख जावन ते करताले. केवल मुख तोंडां तीं बावून गेल्लीं आनी थंयसर सगळ्यांक कितें दाखयताले, आमी उपास करनासा. पूण जेजू म्हणटा, म्हज्या सांगाता आसच्या कोणायकी उपासाची गरज ना. होरेत हांव तुज्या जिणयेचो. एका माटवांत होरेत आसा जाल्यार थंयसर रडणें विलाप आसना वा बावून बसनात. थंयसर जेवणा खाणाची कसली पर्वा आसना, पूण थंयसर संतोश आसता, समाधान आसता. तशेंच भाव भयणीनो, हांगासर जेजू म्हणटा, जर तर तूं म्हजें सांगाता आसाय जाल्यार खंडीत तुका उपासाची गरज ना. तुका जेजूच्या सांगाता रावचेंच एक वास जावन आसा, उपास जावन आसा. सगळ्या संवसाराच्या संगतीतावन विंगड जावन जेजू सांगाता, जेजूच्या उतरांच्या सांगाता रावचेंच व्हडलो एक उपास जावन आसा. खंडीत भाव भयणीनो, जेजूचे शीस आज जर तर हांव आनी तूं जेजू क्रिस्ताक घेवन जेजू क्रिस्ताचे पाटलावदार आमी जाल्यां जाल्यार आमकांच इन्कार करन जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान आमी वचून नासाव जाल्यार जेजूच्या दैवीक उतरांनी आमी भरल्या जाल्यार ताच्या आत्म्याक स्विकार करन ताच्या संतोशान वांटयली जाल्यां जाल्यार खंडीत तें समाधान आमचें थंय आसता. वय जेजू क्रिस्ता सांगाता रावचेंच आमचो खरो उपास जावन आसा. उपास म्हळ्यार थंयसर एकल्यांकी गरज पडली देवाक न्हेसवंक, पूण शिसां सांगाता जेजू आसलो. सर्ग आनी संवसार रचलेलो जेजू तांच्या सांगाता आसलो. थंयसर तांकां गरज पडूंक ना. तशेंच भाव भयणीनो, कित्याक गरज पडूना, कित्याक म्हळ्यार पेद्रू जावं पुरो एक शीस त्या संवसाराच्या राटावळीन बुडून आशिल्ले, त्या दोणीर ते वावर करनासले, सुखाच्या काट्यार बसून आसले, पूण जेजूच्या एकाच उतराक तांणी तांचें सगळें सांडलें. तें जाळस सांडून जेजू क्रिस्ताच्या फाटल्यान ते गेले. वय तांणी सांडिल्लें जावन आसा. तांचें कितें सकड मेळ्ळेपण आशिल्लें वा संवसाराक लबदल्लें तांणी सांडलें आनी जेजूचो पाटलाव करन ते गेले आनी तवड तांकां दादोसकाय मेळ्ळी. आज भाव भयणीनो, आमकांय जेजू म्हणटा, पोटाक खाण खाय नासतना उपास करिनाकात, बगर तुमच्या एका संगतीतावन जेजू क्रिस्तातावन जर तर तुका मेकळो करचो खंयचेय विशय आसा जाल्यार ते कितेंय जावं पुरो, तें सांडून म्हजो पाटलाव कर. म्हजी उतरां तूं खाण घे, म्हजी उतरां तूं स्विकार कर. वय जर तर त्या ओरेताक खाण उरतीत जाल्यार ते उपास करतले म्हणा. वय जेजू क्रिस्ताक त्या क्रुसार खिळायत आसतना ते पुनर्जीवनपणा मुशेर तांणी उपास केलो. ते रडले, विलाप केलें तांणी. कित्याक? जेजू तांच्या सांगताना. पूण केदाळा जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जालो. जेजू क्रिस्ताची सकत तांच्या भितर आयली, तांची कूड तेंपल जालें आनी ते संतोशान भरले, समाधानान भरले आनी ताची उतरां तांणी परगट करूंक सुरू केलें. वय भाव भयणीनो, आज आमकांय कळीत जायचें जेजू कसो आमच्या सांगाता आसा. ती शुभ वार्ता आमी आयकूंक आसा आनी त्या शुभ वार्ते मुखांतर जेजू सांगाता आमी निवास करया. आमी एक सांडूंक आमकां साध्य जाता आनी पोटां खावचें मात्र न्ही, बगर संवसाराची संगती सांडून जेजू सांगाता ताच्या उतरां सांगाता आमी बसया. आमेन.